देवाचे शुभ वर्तमान। जेजून लोकाचे उरपुंजीक म्हणले, दुसरी स्वर्गीचे राज दोर्यान मारलोले आनी सगळ्या जिन्साची मासली दवरतले एका रापणे सारखी। ती बोलल्या उपरांत ती ओडून काडटात आनी वेलेर बसून बोरी मासली पांट्यांनी घालतात आनी उपकारांना ती भायर उडयतात। संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें। देवदूत येतले आनी बऱ्या मदली वायटांक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आकट्यांत उडयतले। थंय सगळे रुदन करतली आनी दांत किल्लितली। तुमी हे सगळे समजल्यात? तांणी म्हणलें होय, आनी ताणें तांकां सांगलें। म्हणटोच स्वर्गीच्या राजाचो शीस जालोलो जण एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको। ह्यो वोपारी सांगून सोंपयतच जेजू थंयसरलो भायर सरून गेलो। देवाचें उतर हें।